बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 आणि 7 तारीख सद्याकाळाच्या 21व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार आणि आम्ही सा मोनिका सा अगोस्तिनाची आवय हिचे स्मरण करता. तर आता आमचो नियाळ आमच्या वांजेलाचेर आमी मुखारून वरया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आणि 4 वळी 40 आणि 2 तावन 50 आणि 1 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, तुम्ही जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुम्ही नेणात. उगडास्तवरा सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जण आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर पोडन नागवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. तर धन्यान आपल्या हेर साकरांची मेलकबाडदारी घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची पोड मेजून दिवंक नमियरलेलो पातयेणसो आनी बुदवंत साकोर म्हळ्यार कोण तो. आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम करन आसा तो साकोर बागीच सै. सतच हांव तुमकां सांगतां, आपल्या सगळ्या आस्त बदकाची खबरदारी तो ताचेर सोडतलो. पूण जर तो एक नश्टी साकोर जायत आनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या सांगात्या साकरांक कश्टीत आनी बेबद्या सांगाताक गम्मत मारीत तर त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्ल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातले घडये येतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी पातक्यान तें ताका लोडतलो. तें जातलें रडणें आनी दांत किरलोनी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भडिनो, चिंत्या तुमगेर एकलो बारीच गरजेचो आनी तुमकां लागशिलो सोयरो येता. पूण तो केदाळा येता म्हणून तुमकां एग्जॅक्ट वेळ कळीत ना. कितें करतल्यात तुमी? तुमी बागलारच बसोन ताची वाट पळोवचें नात. बदलाक तुमी घर सगळें नितळ करन, सगळी सरबाराय करन ताका राखून रावतल्यात. तेंच आज जेजू आयच्या वाचपांत सांगते आसा, तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. भोवन आनी भडिनो, हांगा सवाल जेजू केदाळा येता म्हणचे न्ही. बदलाक जेजू येता आसतना हांव कितें करनासतलो. वॉट वील जीजस फायंड मी डुईंग वेन ही कम्स. तो येता आसतना म्हाका हांव कितें करचें पळोवंक मेळटलें. पळया, आयचो वांजेल मातेवाच्या 20 आणि 4 अध्यायातावन येता. उडासोरा काल म्हणसर आमी 20 आणि 3 अध्यायाचेर नियाळ करनासल्या आतां मुकलो अध्याय. आनी ह्या अध्यायांत प्रत्येक जावन जेजू जेरुजलेमाच्या टेम्पलाच्या नासा विशयंत, मनशापुताच्या येण्या विशयंत आनी राखून रावचे विशयंत आनी संवसाराच्या अंतकाळा विशयंत उलयता. सो मातेवसो 20 आणि 4 अध्याय म्हणटाना हे सकड चिंताप तुमच्या मोतीन येजे. आतां जेजूच्या शिसांक खंडी जावन अंत्यकाळा विशयंत एकच बें दिसतलें वा ते चड केअरलेस जावंक आसतले हें चिंताप जेजूच्या मोतींत आसा. त्या देखून जेजू एक प्रॅक्टिकल चिंताप तांचे मुखार दवरता. तुमी खंयचो वेळ, खंयची घडी, खंयचो दीस म्हणून चिंतूंक वा प्रेडिक्ट करूंक वचनाकात. बदलाक
हर एक वेळ, हर एक घडी, हर एक घंटो, हर एक दीस तुम्ही प्रामाणिकपणान जियेया. डू नॉट प्रेडिक्ट दी आर, लिव्ह फेथफुली एव्हरी आर. तर ह्या एका पाडतळार आयचो वांजेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. पळया, जेजू कितें सांगता म्हणून, तुमी जागृत रावा, स्टे अवेक. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणांत. फॉर यू डू नॉट नो ऑन वॉट डे युअर लॉर्ड इज कमिंग. भोवन आनी भयणीनो, थोडे पटी हे जागृत रावा म्हणचे उतर, स्टे अवेक, आमी सूख समजूंक कारण आसूंक पुरो. जेजू आमकां सांगना की तुमी जागृत रावा म्हणटाना 24/7 आकाशाक पळोवनूच रावा, केदळा सोमी येता गे म्हणून. क्रिस्तांवांनी जागृत रावचें म्हळ्यार, वा इंग्लिशांत क्रिश्चियन विजिलन्स, एक एंग्जायटी न्ही, केदळा येता कोण ना, केदळा येता कोण ना, केदळा येता कोण ना म्हणून टेन्शनार रावचें न्ही. बदलाक विजिलन्स म्हळ्यार राखून रावचें म्हळ्यार बीइंग फेथफूल टू टुडेज रिस्पॉन्सिबिलिटी. आयची जबाबदारी कितें आसा ताका प्रामाणीक रावचें. जायते फावटी राखून रावचें म्हळ्यार आमी कांय काम करनासतना वगेत हात बांदून राखून रावचें अशें चिंतचें आसा. पूण क्रिस्ती समजणे प्रमाणे राखून रावचें म्हळ्यार तशें राखून रावचें न्ही. बदलाक आमचें दिसपडतें काम, जबाबदारी पाळच्यांत आमी प्रामाणीक आसचें. पळया, आयच्या त्या वपर्यंत तो प्रामाणीक सेवक कितें करता, थंय बागला लागीं रावून ताच्या धन्या खातीर तो वाट पळोवन रावना. बदलाक तो जे कोणाक ताचें काम आसा तें करच्यांत बिजी आसलो. कितें करतलो तो? आपलो धनी घरा फाटी येतना आपलें काम करनासा तो साकोर बागीच सई. पळया, त्या देखून हो एक विशय आमी मिस करूंक नजो. तो साकोर आपणाच्या धनयाक स्वागत करूंक रेडी आसा. कशें रेडी आसा? जे कितें ताका जबाबदारी दिल्या तें पाळच्यांत तो बिजी आसा, आनी अशें बिजी आसचे मुखांतर तो धनयाक स्वागत करूंक तयार आसा. भोवन आनी भयणीनो, हें एक क्रिस्ती जिविताचें आपुरबायेचें प्रिंसिपल. पळया, एक आवय आपणाच्या भुरग्यांक केअर दिवचे थंय बिजी आसा जाल्यार ती आई ती आसा म्हणून अर्थ. एक बापूय आपणाच्या कुटुंबाक पोसचे थंय, आपणाचे जबाबदारी पाळचे थंय बिजी आसा जाल्यार तो जागृत आसा, आई तो आसा म्हणून अर्थ. एक याजक ताच्या लोकाची आनी देवाची सेवा करच्यांत बिजी आसा जाल्यार तो आई तो आसा म्हणून अर्थ. एक धार्मीक मागण्यांत आनी सेवेंत तिचें वा ताचें जिवीत करसिता जाल्यार, वेळ करसिता जाल्यार ती वा तो जागृत आसा म्हणून अर्थ. एक स्टुडंट आपणाचें शिकप शिकच्यांत बिजी आसा जाल्यार, व्यस्त आसा जाल्यार तो वा तें सुम्याक भेटोवंक जागृत आसा, आई तें आसा म्हणून अर्थ. केदळा सोमी येता तें आमकां कळीत ना. बदलाक आमी आई तें रावचें आमची जबाबदारी. सांपावलो कोलोसेकरांक बरयलेल्या पत्रांत म्हणटा पळया, वॉट एवर यू डू वर्क हार्टिली एज फॉर द लॉर्ड. तुमी कितेंय करा पूण तें संतोशान करा. तुमी तें सोम्याक करचें बरी करा. दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर न्हय, करचे म्हणचे खातीर न्हय, वा एक वजें म्हूण न्हय, एक जबाबदारी म्हूण न्हय, बदलाक सोम्या खातीर म्हणून हस्त्या तोंडान तें करा. त्या देखून सोम्येच्या येण्याक तयारी करचें म्हळ्यार असाधारण कामां करची न्हय, एक्स्ट्रॉडिनरी संगती करची न्हय, बदलाक ऑर्डिनरी संगती प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान करचें. डू टुडेज ड्युटी विथ टुमॉरोज इटर्निटी इन युअर हार्ट. आयचें काम फाल्यांचें इनाम खंयचें सर्गीचें राज तें मोतीन दवरून करचेंच सोम्याच्या येण्याक आमी करची तयाराय. दुसरो विशय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या
प्रामाणीक साकरा विशयंत उलोवन हांगासर जेजू म्हणटा पळया, धन्यान आपल्या हेर साकरांची मेल कबडदरी घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची पोड मेजून दिवंक न मेरलेलो पातयेणेसो आनी बुदवोन साकोर म्हळ्यार कोण? देअर फूड एट द प्रॉपर टायम. हो जावन आसा एक प्रामाणीक साकोर. वेळा वेळाक जे कितें ताची जबाबदारी आसा ती पाळची. हांगासर तो म्हणटा पोड मेजून दिवंक. हें एका बऱ्या साकराचें विवरण तो थंयसर दिता. आतां उपरांत तो नश्ट साकरा विशयंत विवरण दिता. नश्ट साकोर तो बेश्टें आळसायेन बदललो न्ही. बदलाक तो कितें करता की म्हळ्यार पळया, नश्टी साकोर जायत आनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हणून चिंतून आपल्या सांगात्या साकरांक कश्टीत आनी बेबद्या सांगाता गम्मत मारीत. तो कितें करता? ताच्या सांगात्या साकरांक कश्टिता, दग दिता. कारण कितें? मेस्त्री येवंक आनीकी वेळ आसा. पळया मुगाळ भोवन निबडिनो, मेस्त्री येवंक आनीकी वेळ आसा म्हूण चिंतून तो कितें करता? सांगात्यांक कश्टिता, दग दिता. भोवन निबडिनो, सोमी केदळा येता हें आमचें चिंताप आसा पळया. आमी कशें हेरांक पळयता आनी ट्रीट करता ताचेर परिणाम घालता. परत्यान सांगता पळया, आवर बिलीफ अबाउट गॉड्स कमिंग अफेक्ट्स हाऊ वी ट्रीट पीपल टुडे. सोमी केदळा येता म्हूण म्हजें तें सारकी समजणी आसा जाल्यार, सारकें चिंताप आसा जाल्यार, तें चिंताप हांवें म्हज्या भावा भयणींक ट्रीट करचें तें बरो परिणाम घालता. जर सोमी येवचे विशयंत म्हजें तें सारकी समजणी ना जाल्यार तें म्हज्या भावा भयणींक हांवें ट्रीट करचें तें नेगेटीव परिणाम घालता. पळया, जर आमी हर एकले एका दिसा सोमया मुखार रावता आनी आमची झडती जातली म्हूण आमी खऱ्यान पातयता जाल्यार आमी खंडी जावन लोकांक वस्तू भाशेन वापरचें ना. वस्तू म्हळ्यार कालें यूज एंड थ्रो, तशें आमी वापरचें ना. आमकां असो अधिकार ताचो दुरुपयोग आमी करचो ना. आमी आनी एकल्याक नालिसाय हाडन ताचेर आमकां अधिकार आसा म्हूण दाखोवचें ना. आमी आनी एकल्याची अस्कतकायेचो फायदो उठोवचें ना. आमी आनी एकल्याक कठिनायेन चलोवचें ना. दुसरे कोणी पळयनात म्हणून, दुसरे कोणी विचारिनात म्हणून आमी आनी एकल्याक कश्ट ना. पळय मुखार भोवन निबडिनो, त्या नश्ट्या साकराचें मिस्टेक कालें म्हळ्यार म्हजो धनी येवंक आनीकी वेळ आसा. धनी येता, तो एबसेंट न्ही, पूण तो येवंचो वेळ जाता. पूण उडास दवरया मुखार भोवन निबडिनो, देव पळयता. देवाक सगळें कळीत आसा आनी देव एका दिसा येताच. त्या देखून हें बारीच गरजेचें. जे कोणाक आमकां हर एकल्याक आमच्या बेसाक लागून जबाबदारी आसा, जावं आवय बापूय, टिचरां, याजक, धर्मिकां, समुदायाचे मुखेली, गुरकार, वाड्यांत, प्रतिनिधी, कामांत, कितेंय जावं दी, आमकां हर एकल्याक ऑथॉरिटी आसा, अधिकार आसा आनी हर एकल्याक आमकां जबाबदारी आसा. त्या देखून म्हजें मुखेलपण कितलें सक्सेसफूल म्हणचें सवाल न्ही. बदलाक म्हाका जबाबदारी आसतना, म्हाका अधिकार आसतना हांव आनी एकल्याक कशें पळयता, आनी एकल्याक कशें ट्रीट करता, हो विशय बारीच गरजेचो जाता. मातेवाच्या वांजलांत 25व्या अध्यायांत जेजून सांगलेलें उतर आसा, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, आमी सोम्याक आमचे भोंवतणी आसच्या भावां भयणी थंय पारखुचे मुखांतर आमी आमच्या सोम्याक वा सोम्याक भेटोवंक आमचीच आमी तयारी करता. वी प्रिपेर टू मीट क्रायस्ट by learning to recognize Christ in the people around us. सोम्याक भेटच्याक आमी करची वर्ती तयारी म्हळ्यार ताका आमच्या भाऊ भयणी थंय पळोवंक प्रयत्न करचें. हो दुसरो विशय.
तिसरो विशय पळया, हो नसटी साकोर कितें म्हणटा पळया, म्हजो धनी फाटी येवंक आनीकी वेळ आसा, आनीकी वेळ आसा. आतां हें ताचें एक सेंटेन्स हांगासर रियल प्रॉब्लेम कितें म्हण आमकां दाखयता. ताका मास्टर ताचो धनी केदळा येता म्हूण कळीत ना, पूण येता म्हूण ताका खंडीत कळीत आसा. सो त्या देखून तो कितें चिंता, आतां येवचो ना, आज येवचो ना, फाल्यां येवचो ना. आनी हें ताका एक एक्सक्यूज जाता. ताका कशें जिवीत सारूंक जाय तशें सारूंक हें एक एक्सक्यूज जाता. आनी मुगाळ भोवन निबडिनो, ही एक आमच्या आत्मीक जिविताचें व्हरतें डेंजर, व्हरतें डेंजर. कितें की म्हळ्यार आमी कोणी देव ना, देवाक हांव पातये ना म्हणून आमी तिरस्कार करिना. बदलाक आमी कितें करता, आमी केदाळे पोस्टपोन करता. हांव मागीर बक्षितां, हांव मागीर मागतां, हांव फाल्यां कुमसराक वेता, हांव ती पाड सुवय पोरवां सोडटां, हांव ताचे लागीं सॉरी आनेका म्हयन्यान मागतां, हांव उत्तर प्राय गेल्ल्या वेळार मागणें करतां, आतां इल्लें मजा करतां, आतां हांव तरणाटो न्ही, अशें आमी चिंतचें आसा आनी अशें आमी मुखार लोटचें आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा, मनशा पोतू तुमी चिंतिनातल्या वेळा आनी चिंतिनातल्या दिसा आनी चिंतिनातल्या रितीन येतलो. The Son of Man is coming at an hour you do not expect. भोवन निबडिनो, वांजेल सोमी केदाळा येता म्हणून आमकां कित्याक सांगना, कित्याक सांगना म्हळ्यार हर एक दीस हर एक घडी आमी सुमया सांगता जिवंक जाय म्हूण आशेता. पळया, 6 ऑगस्टीन तुमकां कळीत आसा, फाल्यां आमी ताचें स्मरण करता. आनी आयच्या दिसा आदल्या दिसा ताच्या आवयचें मोनिकाचें स्मरण करता. आनी ऑगस्टीनी जिणी बदलूनच्या पयलें जायतें कश्टलो, ताका देव जाय आसलो, पूण देवाक विधेय जावंक, देवाच्या कुशीक खालतीमान घालूंक तो ह्या ओपारींत आसले बरी मुखार लोडतालो. फाल्यां परवां म्हणून तो चिंततालो न्ही. जायतीं वर्सां ताणें अशेंच वायटांत जिवीत करसिलें. पूण कितें जालें, मोनिकाच्या मागण्या वरवीं देवा थंय तो फाटीं आयलो. तिणें जायतीं वर्सां पुताच्या कनवटतरपणा खातीर ती राखता. आनी तिचें जिवीत एक हांगासर आमकां दृश्टांत जाता. तो प्रामाणीक सेवक कोण, हांगासर आमी मोनिकाक सरी करयेत. केदळा ऑगस्टीन बदलतलो तें तिका कळीत नातलें. आपणाच्या मागण्याक केदळा देव जाप दीत तें तिका कळीत नातलें. पूण ती कितें करता, ती प्रामाणीक रावता, ती मागणी करता, ती विश्वासता आनी ती केदीकच प्रयत्न सोडिना. आनी अशें तिचें काम ती करच्यान बिजी आसता. आज मोनिका आमकां शिकयता मुगाळ भोवन निबडिनो, राखून रावचें म्हळ्यार आमी कांय करनासतना हात बांदून रावचें न्हय. वेटिंग फॉर गॉड डज नॉट मीन डुईंग नथींग. म्हळ्यार आमी देव काम करतना, देव आमचें तें येवंक मेळटा करतना आमी आमचें दिसपडटें काम जबाबदारी पाळच्यान बिजी आसचेंच सुमेच्या येण्याक आमी करची तयाराय वय. भोवन निबडिनो, चिंत्या तुमी कोणा पासून ती मागतात जाल्यार, जावं तांकां भलायकी मेळचे पासून वा वायट सुवेत न्हू तांणी मुक्ती जोडचे पासून वा खंयच्याय एका कारणा खातीर तुमी बरवसो सांडचें न्हय, मागचें रावोवचें न्हय. कांय जातें ना म्हूण तुमी विश्वास सांडचो न्हय, बदलाक तुमचें प्रयत्न तुमी चालू दवरचे. भोवन निबडिनो, आज ब्रेस्तारी वय आनी हो ब्रेस्तार बाळका जेजूक समर्पिल्लो दीस. बाळका जेजूक आमी पळोवया. एक बाळूक, एक भुरगें, फाल्ल्याचेर ताका कंट्रोल ना. भुरगें केदाळाय विश्वासान जियेता आनी जेजूय असलोच विश्वास आमचे थंय आसा करूंक आपयता. तुमी ल्हाना भुरग्यां परी जाल्ले करीच सर्गींच्या राजान रिगचे नान म्हणून जेजून आमकां शिकयलां. त्या देखून फाल्यां कितें आमकां राखून आसा आमकां कळीत ना. केदाळा सोमी येता आमकां तें कळीत ना. आमच्या मागण्याक केदाळा जाप मेळत आमकां कळीत ना. फुडारांत कितें घडोवंक आसा आमकां तें
कडीत ना, पूण एक संगत कडीत आसा म्हाका भोवन आनी बडिनो. आमचो फुडार, आमचें भविश्य देवाच्या हातांत आसा, देवाच्या हातांत आसा. त्या देखून फाल्यांचो दीस आमी आयज जिवोवचो न्ही, बदलाक देवाचेर विश्वासून, देवाचेर भरवोस दवरून हर एक दीस, हर एका घडये आमी जियोंक जाय. हें जावन आसा बाळका जेजूचें भक्तीपण आमी आमच्या जिवितांत पाळयेत तसलें, आनी हें जावन आसा एक लिसांव सामोनिकान आमकां शिकोवचें. तर असलें एक जिवीत देवाच्या उतरांतल्यान प्रेरीत जावन जियोंक जायसो आदार आतां आमी किर्तनाद्वारे मागोवन घेवया. श्लोक. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता सर्वेस्परा. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता सर्वेस्परा. दिसान दीस सर्वेस्परा तुका दिन वाचता. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता. सर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वंदिवंत, अगणीत ताची वडवीक कोणाच्यान आटापूंक जायत. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता सर्वेस्परा. हर एक पिळगी मुखले पिळगेक तुजीं कृत्यां परगट करतली, वय तुजी अद्भुत कार्यां वर्णितली. तुजी पदवी आनी महिमा पासारतली, तुजी महत्कार्यां गाजयतली. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता सर्वेस्परा. मनीस तुज्या भयंकर कृत्या विशांत उलयतले, तुज्या व्हडपणाचो आनी पदवेचो उपकार आटयतले. युगायुगांक तुजें नितीवंतपण नावाडतले. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हांव फाटल्या दिसांनी दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करचे विशयंत तुमचे लागीं उलोवन आसलो. आमची डायरी बेगीनच प्रिंटाक वेता देखून तुमी जाता तितले बेगीन तुमची नांवां जे कितें तुमी पेज स्पॉन्सर करतात ते आमकां धाडूंक तुमी प्रयत्न करचे. ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक
हो अवकाश आमी बंद करता, म्हळ्यार ह्या म्हयन्याच्या अखेरेच्या भितर तुमी ते धाडूंक जाय. तुमी नांवां आमकां पयलें धाडलीं जाल्यार ताचे एमावंट कॉन्ट्रिब्युशन तुमी उपरांत धाडी येता. कितें म्हळ्यार एक पावटी बायबल डायरी प्रिंटाक गेल्ले उपरांत नांवां घालूंक जायना. आदल्या वर्सा जायत्यांनी तशें विचारलेलें आसा, आमकां कांय करूंक जावना. त्या देखून दया करून आमकां नांवां आनी डेट्स तुमी ह्या दिसांनी दिवंक प्रयत्न करा. पयशे उरल्या दिसांनी तुमी आमकां धाडी येता, तेन्ना आमचें काम सलीस जाता. नाजाल्यार आमी अकरेच्या घडये म्हणसर राग करचें पडटा, मागीर प्रिंटिंगाक वेळ उतरता. त्या देखून थोड्या दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन तुमी तुमची काणीक दिवंक ह्या एका बऱ्या मिसावांत भागीदार जावंक एक वर्तो अवकाश आसा. जल्म दिसा संदर्भी, लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी बायबल डायरीचे पेज स्पॉन्सर करियेत. आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता, जावं इंग्लिशांत, जावं कोंकणींत वा कन्नडांत. तुमी तुमचो विवर म्हाका वॉट्सअप करियेत 9481263229 9481263229. आनी आतां आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी दनपारांच्या 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसतलें. तुमकां हांगासर नोवेनाक भाग घेवंक, तशेंच वांजेल रजार करूंक आनी कुमसार जावंक अवकाश आसा. त्या सांगता आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फ्रिडा सेरा निड्डोडी मंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां आनी हेरांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता प्रवीण झेवियर आनी निविया डिसोजा बेंगलोर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शबस्के तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन जॉन क्रास्ता बेंदूर मंगळूर तावन हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.